पांयंजेल. कुंदापूरच्या शेजारी एक ल्हानसो गांव आसा. त्या गांवांत वसंत आनी हिरा नांवाचें एक जोडपें रावतालें. ही जोडी म्हळ्यार पारवळ्याची जोडी. केन्ना कोणें तांणी एकमेकाचेर वाडयल्लो आवाज आयकलो ना. माये मोगान दोगांय हांसत खेळत रावतालीं. लग्नाक 6 वर्सां जालीं. तांच्या घरांत पाळणो हाल्लो ना ही खंत तांकां जाणूंक लागली. पूण तांणी तोंडार केन्नाच ती खंत दाखयली ना वा कपलार मिरयो घालून ती कोणा कडेन केन्ना उलयली ना. आतां दोतोर देवस्पण करूंकूच जाय अशें घोवान घरकान्नीक सांगलें. तिकाय तें पटलें. हरशीं म्हूण हिरान वसंताले उतर केन्नाच भायर उडोवंक ना. बरें, शारांतल्या दोतोरा कडच्यान उपचार सुरू जाले आनी देव, प्रसाद, नवस, आंगणी सुरू जाली. ह्या गजालीचेरूच 2 वर्सां गेलीं. आनी अकस्मात एक दीस तिसऱ्या मनशाचो सुलूस लागलो. हिरा वसंताचेर उमेदीचो पावस पडलो. हिराक खंय दवरूं, कितें करूं अशें वसंताक जालें. मोठ्या उमेदीन खोशयेन हिरा आपलो उमेदीचो दीस सारूंक लागली. अपुर्बाय कोर्तुगानीच 9 म्हयने केन्ना आनी कशें सोंपले कळ्ळेंच ना. 9 म्हयने पुराव जावन वसंत हिराक बाबू जाला अशें सांगतकच दोगांयच्या दोळ्यांतलो आनंद अश्रू पोल्यार गळे. निमाणें मना सारकेंच जालें. समाधानी वसंतान हिराक वेंगेन घेत म्हळें आनी हिरानूय वसंताच्या हड्ड्यार तकली दवरून पोटांतल्यान सुस्कार सोडलो. घरान, वाड्यार, गांवांत सगळे कडेन उमेदीचे फवारे फुटले. बारसोय उमेदीन व्हड दबाज्यान आसत खेळत जालो आनी अकस्मात हिराक आंगवणी नवसाची याद जाली. वसंतान सगळी वळेरी डायरीन बरयलीच. ती डायरी सोदली आनी बाबू विराज वर्साचो जाता म्हळ्यार कांयच आंगवणी नवस पुराय जाल्लो ना ह्या खातीर दोगांय बेचैन जालीं. आनी मन लावन ती आंगवण नवस पावोवपाक रावलीं. आनी सगळें सोंपता म्हळ्यार विराजाक 5 वर्सां केन्ना सरलीं कळ्ळेंच ना. विराजाचो 5वो जन्मदीस उमेदीन मोठ्या दबाज्यान मनयलो. सगळ्या गांवांकूच उमेद जाल्ली. आतां विराज गांवभर लोकांक वळखतालो. सगळ्याकूच ताज्या शिक्षणाचो हुस्को जाला तें पळोवन वसंत हिरान ताका बऱ्याचशा कोंकणी शाळेंत घालो. आवय बापायकूय तो माय भाशेनूच शिकिल्लो जाय आसलो. आवय बापायक पुताक बरें शिक्षण दिवंक जाय आसलें. आवयच्या मनान ताका बरो दोतोर करून गांवच्या लोकांक आदार करपाचो आसलो. तर बाबूय ताका इंजिनियर करून समाजान नामना जोडपाचें येवजितालो. पूण भुरगेपणांतल्यान विराज आपूण पुलीस जातलो म्हणटालो. कळून लागत मेरेन चोर पुलीस खेळ खेळपी विराज शिक्षणांत हुशार आनी तसो बाकीच्या गजालींनी तो हुशार आशिल्लोच तसो तो धिटूय बी आशिल्लो, कोणाक बी नाशिल्लो. तो आपल्या इश्टांक इश्टिणींक आपूण मिलिट्रीन वचपलो म्हणून सांगपाक लागलो. काल पयर जल्मा येवन बारसो जाल्लो विराज नकळत केन्ना व्हड जाल्लो कळ्ळेंच ना. पदवीधर आपलो भुरगो स्वता खुशीन मिलिट्रीन भरती जाता हें आयकून वसंत हिराक वायट दिसलें. पूण पुताच्या मना विरुद्ध वचनासतना विराज मिलिट्रीन भरती जालो. वेळोवेळार चिट्टी फोन येतालेच. ताका जमता तशें तो बरयतालो. तशेंच आवय बापायक सुटयेर घेवन मेळून वतालो. आवय भान विसरून ताजे आवडीचें जेवण रांदून ताका वाडटाली. जड मनान पूत वतना आवय बापूय निरोप दिताली आनी हांसत्या तोंडान पूत निरोपूय घेतालो. अशीं कांय वर्सां वतकच हिरा वसंताक सून हाडपाची उमळशीक लागली. ह्या फावट येतकच ताका सांगपाचें वसंतान थारायलें. पूण हिराच्यान रावंक नजो जालें. ती दर चिट्टीन दर फोनार ताका फरमायताली, फोर्स करताली. पूण ताका लग्ना परस देश राज्य सांबाळपाची चड घोस्त आशिल्लो. ह्या जबाबदारी परस लग्न बंधनान ताका बांदून घेवपाचें नासलें. म्हणून तो लग्नाची खबर पुसूनच उडयतालो, कानार केंस काडटालो. अशीं बरींच वर्सां गेलीं. आतां ताचेर कामाची जबाबदारी बरीच वाडली. शेजारच्या राज्यान तांच्या देशार केन्ना हल्लो चडयलो कळ्ळेंच ना. विराजान व्हड पराक्रम गाजोवन दुस्मानाच्या चडांत चड सैनिकांक काबार केले. त्या वेळार ताचो सत्कार करून ताका मानचिन्ह मेळ्ळें. जेन्ना दुसऱ्या फावटी ग्यार जालें तेन्ना दुर्दैवान ताका वीर मरण आयलें आनी ताच्या आवय बापायक जिती आसूनय मरण आयिल्ल्या भशेन जालें. सरकारान ताका मरणा उपरांत व्हड गॅलंट्री भोवमान दिलो. पूण वसंत हिराक आपलो पूत गेलो हाजें दुख्ख जालें हें दुख्ख जल्मभर पुसूंक जावचें ना हें येवजून तांचो जिणेचो रंगूच गेलो. रस नासलें जगणें आवय बापायच्या नशिबान आयलें. पुताचो मिलिट्री बेसांतलो फोटोचें पांयंजेल करून घराचे वण्टीचेर लायिल्लें. ताजे दोळ्यान दोळे बुडोवन आवय बापूय फोटवाक पळयत बसतालीं, हांसतालीं, उलयतालीं. तो केन्नाच येवचो ना हें जाणा जावनय तो येवपाची तारीख विचारताली आनी ताका कितें जाय कितें खातलो तेंय विचारतालीं. आनी भानार येतकच व्हडा व्हडान रडटालीं, पुताक वेंगायतालीं. ही भ्रमिश्ट कार्यावळ सदांच जाताली.
जेवच्या वेळार तिसरें ताट वाडून आवय पुताची वाट पळयत रावताली. तोय आपणा वांगडा येवन रावता अशें तांकां दिसतालें. एक दीस पूत लग्ना खातीर येता अशें हिरा वसंतान थारावन घराक रंग काडपाचें चिंतलें. घराक रंगोवपी मनीस हाडून ताणें मानायक वण्टेवयलें सामान कुरुजादीन देंवोवपाक सांगलें. आनी खूब वर्सांचें वण्टेवयलें पांजेल देंवयता आसतना कोसलें आनी तुटून हातांतलें सकयल पडून फुटलें. फ्रेम सुटून हारसो फुटून फोटो जमनी वयल्या उदकांत पडून पिड्ड्यार जालो. आवय बापूय धांवत फोटवा कडेन गेली. हातांत काडसर तो फोटो वळखूंक येना जालो. दोगांय खुबूच दुखावलीं. पूत वतकर फोटवार नदर मारून जगपी आवय बापूय गळसलीं. जगणें तांकां नाका जालें. तांचो जगण्यांतलो सगळो रंग सगळो उर्थूत गेलो. आतां ती पिशी जावंक पावली. दोगांयनी तकली वडयली. कितें जातलें ह्या विचारानूच दोगांयनी रातचें न्हिदता आसतना घराची खिळी काडून दवरली आनी वीख अमृत म्हणून घेतलें. आनी तें अमृत विकूच थारलें. आनी तांणी संवसाराक राम राम केलो. पुताक मेळपाक ती स्वर्गाची सपनां चलतालीं. न्हय ती पुता कडेनच पावली अशें म्हणत गांव वाडो सगळीं हळहळ्ळी. ह्या जोडप्याक हळहळत सगळ्यांनी मानाचो सलाम दिलो आनी फुलां वांगडा आपली दुखांय गळयली.